उत्तर गोयचो सगळ्यांत व्हड बाजार म्हणल्यार म्हापशेचो बाजार। हांगा सदचे जिणेक लागपी सगळे सामान उपलब्ध आशिल्ल्यान हांगा गोंयभर लोकांचो येवज आसताच। दर दिसा हजारांनी लोकांचो झुंड ह्या बाजारांत येता वता। मात होच बाजार एक दीस बंद दवरपाची पाळी म्हापशेच्या वेपारी संघटनेर आयला। 23 तारखेर म्हणल्यार सोमारा हो बाजार बंद दवरपाचो निर्णय म्हापशे वेपारी संघटनेन घेतला। म्हापशे पालिकेन थापिल्ले जाचक नितळसाण शुल्क म्हणल्यार सॅनिटेशन फी तशेंच हेर मागण्यो मान्य जावंक नाशिल्ल्यान बाजार बंद दवरपाचो निर्णय म्हापशा वेपारी संघटनेन घेतला। म्हापशा वेपारी संघटनेन म्हापशा पालिका तशेंच नगर विकास खात्याकडेन निवेदन सादर करून 4 मागण्यो तांच्या मुखार मांडल्यात। वेपारी संघटनेच्यो त्यो 4 मागण्यो अश्यो: जो नितळसाण कर 5 वर्सांचो लागू केला तो एकाच वर्साचो म्हणल्यार 2025-26 वर्स सावन लागू करचो। वेपाऱ्यांक नितळसाण शुल्काचो जो श्रेणी दर लागू केला तो योग्य ना, तातूंत फेरबदल करचो। ज्या वेपाऱ्यांनी आतां मेरेन 5 वर्सांचो नितळसाण शुल्क भरला तांचे 4 वर्सांचे पैसे तात्काळ परत दिवचे। वेपार परवान्यांच्या वेळार नूतनीकरण जावंक नाशिल्ल्यान लागू जावपी उसरा शुल्क माफ करचो। मात पालिकेन ह्या संबंधान कसलोच निर्णय अजून मेरेन घेवंक ना। पालिका मंडळ आनी अधिकाऱ्यांनी आमच्या मागण्यांकडेन पुरायेन आडनदर केल्या म्हूण वेपारी संघटनेचो आरोप। नितळसाण शुल्काचे आर्थीक वजे हे बाजारांतल्या वेपाऱ्यांकूच न्हय जाल्यार शारांतल्या सगळ्या वेपाऱ्यांक तशेंच सर्वसामान्य लोकांक सोंसचे पडटले। हो नितळसाण कर लागू करपाची प्रक्रियाच मुळांत बेकायदो आसा। पालिका कारभारांत अवैधपणा वाडला, ताचो मार शारांतल्या लोकांक तशेंच वेपारी वर्गाक बसता। 2 दिसां भितर आमच्यो मागण्यो मान्य केल्यो ना जाल्यार सोमारा 23 जुनाक बाजार बंद दवरून आंदोलन करपाची शिटकावणी संघटनेन दिला। सोमारा सगळ्या म्हापशेचे जे ट्रेड होल्डर्स आसा, ट्रेड लायसन्स होल्डर म्हणजे सगळे म्हणजे जे सर्विसीस दोतोर म्हण आमचे वकील म्हण किंवा सगळे म्हापशा सिटीन सगळे जे वेपार करपी लोक आसा, वेपारी आसा, प्लस आमचे MMA म्हापसा मर्चंट एसोसिएशन आणि सगळ्या म्हापसा शहरांचे वेपारी हांकां सगळ्यांक हांव आवाहन करता की येताच्या सोमारा सगळ्यांनी आमी वॉलंटरी आणि पीसफुली बंद पाळचो आणि सगळ्यांनी आमकां MMA सपोर्ट करचो। एक दिसाचो बंद पाळलो मागीर फुडें तुमचें कितें जर तें जायना जाल्यार मागीर कितें फुडें जायना ते मागीर म्हणजे सध्या आमचें हें अशें आसा की आमचें काम जातलें। आम्ही पॉझिटिव्ह हितून वयता की सगळ्या आमच्या सिटीजनांचे म्हणजे सगळ्या आमच्या म्हापशेकारांचे हांव बी एक म्हापशेकारूच, सो म्हापशेकाराचे सारखे आयकतले आणि एकामेकांक सपोर्ट करून आमी हो प्रश्नाक तडीकले। मजगती म्हापशेचे आमदार जोसुआ डिसुजा हांणी मध्यस्थी करीत म्हापशे बाजार बंद दवरपाचो निर्णय फाटीं घेवपाचे आवाहन केले। मात जो मेरेन आमच्यो मागण्यो मान्य जायना तो मेरेन म्हापशा मार्केट बंद दवरपाचो निर्णय आमी फाटीं घेवचे नात म्हूण म्हापशा वेपारी संघटना आपल्या निर्णयाचेर ठाम। ते सांगू शकता और इट लुक्स लायक जस्ट टू क्रिएट इनकन्विनियन्स टू पब्लिक अशें म्हाका दिसता और बिझनेस। येती निवडणुका दोळ्या समोर दवरून खंय तरी आपले राजकीय अस्तित्व वाडोवपाक लागून हे खंय तरी हे आसतलो। then it looks like since it is live there's no misquoting, then it looks like there is some other agenda हो जो agenda आम्ही सॉल्व केलेलो आसा तो थंय उरलो। बंद करूंक जाय, लोकांक इनकन्विनियन्स करूंक जाय, लोकांचो धंदो आसा तांकां नुकसान जातलें। बरें तेंच्यांनी हे बंद दवरला तेजेर तुमी कितें सांगूंक सोदता लोकांक? हांव विनंती करता, धंदो जो आसा तो म्हापसा कमर्शियल हब म्हणटा आमी, कमर्शियल सेंटर म्हणटा आमी, म्हापशा धंद्या खातीर चलता। जर बंद जातलो जाल्यार त्याच दुकानदाराक त्रास जातले, म्हापशेकारांक त्रास जातले आनी बार्देसकारांक त्रास जातले। दे शूड नॉट टेक यूज द शॉपकीपर्स फॉर सम अदर एजेंडा। विषय आसा मांडलेलो आसा, documents or whatever communication is already sent to the concerned department. It is already sent to the director who oversees the functioning of the council. Bureau Report, Gomandak TV.